नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं योगेश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंय सरकारान मे 2026 काडिल्लें शहरी क्षेत्र म्हळ्यार अर्बन एरिया म्हणून जाहीर करपाचें परिपत्रक आयज फाटीं घेतलें. भारत सरकारच्या तरणाटे कल्याण आनी खेळां मंत्रालयान तरणाटे पिळगेक डिजिटल युगांत मुखार व्हरपा खातीर एका खाशेल्या ऑनलायन अभ्यासक्रमांचें आयोजन केलां. फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश विदेशांतल्या लोकांकडेन आपले विचार मांडटले आनी अंदूची 57वी राज्य एथलेटिक्स चॅम्पियनशीप सर्त ह्या वर्सा 30 जुलय ते 1 ऑगस्ट मजगतीं बांबोळे एथलेटिक्स मैदानाचेर जातली. आतां पुराय खबरो. गोंय सरकारान मे 2026 काडिल्लें शहरी क्षेत्र म्हळ्यार अर्बन एरिया म्हणून जाहीर करपाचें परिपत्रक आयज फाटीं घेतलें. ह्या परिपत्रकांत राज्यांतल्या 56 गांवांक शहरी क्षेत्र म्हळ्यार अर्बन एरिया म्हणून जाहीर करपाच्या प्रस्तावाचेर गांव पंचायतीची मतां मागिल्ली. महसूल खात्यान आयज पंचायत संचालनालयाक धाडिल्ल्या परिपत्रका वरवीं 13 मे 2026 दिसा काडिल्लें परिपत्रक रद्द केलां. ह्या प्रस्तावाक गांवकरी, पंचायती आनी वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांनी खर विरोध दाखयल्लो. ह्या निर्णयान मोठ्या प्रमाणार शहरीकरण जावप, शेत जमिनी आनी गांवांचें पारंपारीक स्वरूप धोक्यांत येवप तशेंच नागरिकांचेर करांचो भार वाडवप अशी भिरांत व्यक्त केल्ली. मे 2026 परिपत्रकांत 27 जानेवारी 2020 दिसा गोवा जमीन महसूल संहिता 1968 अंतर्गत काडिल्ल्या अधिसुचोवणेची अंमलबजावणी करपा खातीर पंचायतीची मतां मागिल्ली. ह्या अधिसुचोवणे प्रमाण पेडणे, बार्देस, दिवचल, सत्तरी, तिसवाडी, फोंड्यां, साश्टी, मुरगांव, केपें आनी सांगे तालुक्यांतल्या एकूण 56 गांवांक शहरी क्षेत्र म्हणून घोशीत करपाचो प्रस्ताव आशिल्लो. 2020 वर्सांत अशाच प्रकारचो प्रस्ताव सरकारान हाडिल्लो. ताका गांवकऱ्यांनी मोठ्या प्रमाणांत विरोध केल्ल्यान सरकाराक फेब्रुवारी 2020 तो प्रस्ताव फाटीं घेवचो पडिल्लो. मे 2026 परत एकदा हें परिपत्रक काडिल्ल्यान परत गांवांनी विरोध सुरू जाल्लो. आतां सरकारान हें परिपत्रक अधिकृतपणान तात्काळ रद्द केलां. भारत सरकारच्या तरणाटे कल्याण आनी खेळां मंत्रालयान तरणाटे पिळगेक डिजिटल युगांत मुखार व्हरपा खातीर एका खाशेल्या ऑनलायन अभ्यासक्रमांचें आयोजन केलां. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी माहिती तंत्रज्ञान मंत्रालयाचो उपक्रम आशिल्ल्या विकासपिडियाच्या जोड पालवान माय भारत पोर्टलाचेर इमर्सिव्ह मल्टीलिंग्वल डिजिटल प्रोग्राम नांवाच्या ह्या कोर्साक लागून युवकांक डिजिटल संवादाची तशेंच डिजिटल पद्दतीची नवी कौशल्यां शिकपाक मेळटली. हातूंत बहुभाशीक सामुग्री तयार करप, माहिती साक्षरताय आनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हळ्यार AI सारख्या नव्या तंत्रज्ञानाचो आस्पाव आसा. हो 30 वरांचो कोर्स पुरायपणान ऑनलायन आसा. 7 जुलय ते 27 जुलय 2026 ह्या काळात हो अभ्यासक्रम जातलो. ह्या कोर्सा खातीर ऑनलायन नोंदणी करपाची निमणी तारीख 30 जून 2026 अशी आसून चडांत चड तरणाट्यांनी ह्या संदीचो लाव घेवचो अशें आवाहन तरणाटे कल्याण आनी खेळां मंत्रालयान केलां. पंचायत मंत्री माविन गुदिनो हांणी चिखलेंतल्या महिला भवनाक भेट दिली. ह्या भेटी वेळार तांणी बायलां केंद्रीत आनी सामाजीक कार्यावळी खातीर केंद्राची उपयुक्तताय आनी क्षमता वाडोवपा खातीर हातांत घेतिल्ल्या मुळाव्या साधन सुविधा उदरगतीच्या कामांचो नियाळ घेतलो. सुदारीत मुळावी बांदावळ कार्यक्षमताय वाडोवपाक आनी बऱ्या सुविधांची उपलब्धताय सुनिश्चित करपाक मदत करतली. तशेंच आपमजत गट, प्रशिक्षण कार्यावळी, बसका आनी वेगवेगळ्या सामाजीक कार्यावळी खातीर चड सोयीचें आनी फायदेशीर वातावरण तयार करतले अशें मंत्री गुदिनो हांणी सांगलें. अशी सामाजीक सुवाती घटमूट करप बायलांक सशक्त करपाक आनी अर्थीक आनी सामाजीक उपक्रमांत तांकां सक्रीय वांटो घेवपाक उर्बा दिवपाक म्हत्वाची भुमिका करता. बायलां आनी सामाजीक गटांची प्रगती आनी उदरगत घडोवन हाडपी सुविधा दिवन हो उपक्रम चड समावेशक आनी आत्मनिर्भर समाज उबारपाचे दिकेन आनीक एक पावल आसा अशें मंत्री माविन गुदिनो हांणी स्पश्ट केलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशीक बुलेटिन तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. भारत टॅक्सी सहकारी तत्वाचेर काम करपी देशांतलें पयलें रायड हेलिंग प्लॅटफॉर्म फुडल्या 2 वर्सांत राष्ट्रभरांतल्या 500 शारांनी विस्तार करतले अशें केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह हांणी आयज जाहीर केलें. भारत टॅक्सीच्या अधिकृत उक्तावण सुवाळ्यात उलयतना तांणी हो उपक्रम सहकारी क्षेत्रा खातीर एक परिवर्तनकारी पावल आसा अशें म्हळें. भारत टॅक्सीचो हेतू म्हळ्यार ड्रायव्हरांक जांकां सारथी अशें म्हणटात प्रत्यक्ष भागधारक करून नितळ आनी पारदर्शक येरादारी सेवा माची दिवप अशें तांणी मुखार सांगलें. ह्या मॉडेला वरवीं वाहन चालकांक तांच्या कमाईचो व्हडलो वांटो मेळटलो जाल्यार प्रवाशांक सुरक्षीत आनी परवडपी सेवांचो फायदो जातलो अशें तांणी नदरेक हाडलें. गृहमंत्री अमित शाह हांणी सद्याच्या ॲप आधारीत टॅक्सी सेवा कंपनीचेर टिका केली. ह्यो कंपनी चड प्रमाणांत कमिशन घेतात, फारीकणी कळाव करतात, ड्रायव्हरांचें खातें कसलेंच वैध कारण नासतना निश्क्रीय करतात असो आरोप तांणी केलो. दर थारावपाच्या संरचनेचे विशींच्या अहवालांचो उल्लेख करतना कांय स्थापन जाल्ल्यो कंपन्यो सध्या ह्या सहकारी उपक्रमांक आडोवपाच्या यत्नांत काम करतात. पूण भारत टॅक्सी एक घटमूट पर्याय म्हूण उदेतली असो विश्वास तांणी उक्तायलो. टैक्सी बनने का The very first reason for the creation of Bharat Taxi is that there should be no exploitation of either our Sarthis or our customers. This is the foremost reason. Second, the Sarthi should be respected. They should not be dependent or at the mercy of an app for registration. Today, I say with pride that the 7 lakh Sarthis associated with Bharat Taxi are the owners and shareholders of Bharat Taxi. मालिक है शेयर होल्डर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळी वरवीं देशभरांतल्या आनी विदेशांतल्या लोकां कडेन संवाद सादतले. ह्या म्हयनाळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 135वो भाग आसतलो. हो कार्यक्रम पुराय ऑल इंडिया रेडिओ आनी दूरदर्शन नॅटवर्कांत तशेंच AIR न्यूज संकेतथळार आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर प्रसारीत जातलो. ते भायर AIR न्यूज, DD न्यूज, प्रधानमंत्री कार्यालय तशेंच माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलांचेर ताजें थेट प्रसारण जातलें. हिंदी प्रसारणा उपरांत प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. अंदूची 57वी राज्य एथलेटिक्स चॅम्पियनशीप सर्त ह्या वर्सा 30 जुलय ते 1 ऑगस्ट मजगतीं बांबोळे एथलेटिक्स मैदानाचेर जातली. हे सर्तींत गोंयभरा सावन सुमार 2000 खेळगडे वांटेकार जातले अशी माहिती गोंय एथलेटिक्स संघटनेचे अध्यक्ष नरेंद्र सावयकार हांणी दिली. काल पणजे पत्रकार परिशदेंत सावयकार उलयताले. ह्या वेळार संघटनेचे सचीव शैलेंद्र नायक, वरिश्ठ जोड सचीव सोनाली शेटयेकार आनी जोड सचीव अखिल परिकार हाजीर आशिल्ले. हे विशीं अदीक म्हायती दितना सावयकार हांणी सांगलें की हे राज्य सर्तीक आमी गोंयचे आदले मुख्यमंत्री तशेंच संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकारांचें नांव दिलां आनी ताचे यादस्तीक ही सर्त जाता. 30 जुलय ते 1 ऑगस्ट मजगतीं 3 दिसांच्या सर्तींत गोंयभरांतल्यान आनी वेगवेगळ्या शाळेंतल्यान खेळगडे वांटेकार जावपाचे आसात. दरेक वर्सा सर्तींत वांटेकार जावपी खेळगड्यांचो आंकडो वाडत आसा. गोंयांतल्यान खेळगडे फुडें वचपा फाटलें सगळ्यांत व्हडलें कारण कितें आसत जाल्यार ही राज्य एथलेटिक्स चॅम्पियनशीप अशें तांणी मुखार सांगलें. ही सर्त उर्बा दिताच पूण तेच बरोबर तांकां एक माची तयार करून दिता. हे सर्तींत गोंया सयत महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, दादरा नगर हवेली, दमण आनी दीव राज्यांतले खेळगडे वांटेकार जातले अशें सावयकार हांणी मुखार सांगलें. खात्यान चालीक लायिल्ल्या वेगवेगळ्या येवजण्यां खाला फायदो मेळोवपी खातीर थारायिल्ल्या फॉर्मांत अर्ज शिफारसी फॉर्म सादर करपाची निमणी तारीख 17 जुलय 2026 मेरेन वाडयल्या अशी माहिती कला आनी संस्कृती संचालनालयान दिल्या. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यांत चडांत चड तापमान 30.5 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय सरकारान मे 2026 काडिल्लें शहरी क्षेत्र म्हळ्यार अर्बन एरिया म्हणून जाहीर करपाचें परिपत्रक आयज फाटीं घेतलें. भारत सरकारच्या तरणाटे कल्याण आनी खेळां मंत्रालयान तरणाटे पिळगेक डिजिटल युगांत मुखार व्हरपा खातीर एका खाशेल्या ऑनलायन अभ्यासक्रमांचें आयोजन केलां. फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश विदेशांतल्या लोकां कडेन आपले विचार मांडटले.
अंदूची 27वी राज्य एथलेटिक्स चॅम्पियनशीप सर्त ह्या वर्सा 30 जुलय ते 1 ऑगस्ट मजगती बांबोळे एथलेटिक्स मैदानाचेर जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन. नमस्कार. 233 मीटर